मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सीएम हेल्पलायन लॉन्च केली. सोमार ते शुक्रार मेरेन सकाळी 10 ते सांजे 5:30 मेरेन ही हेल्पलायन सुरू आसतली. वेगवेगळे येवजण्यांचे पयशे जावं वा हेर समस्यां खातीर लोकांनी 9319828581 ह्या नंबराचेर फोन करून कागाळ करूं येता. नोडल अधिकारी ह्या कागाळीची दाखल घेतले अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें आसा. सीएम हेल्पलायन ही तशी पळोवंक वचत जाल्यार सॉफ्ट लॉन्चींग आसा आनी हाजो नंबर आसतलो 9319828581. आमी हो नंबर जो आसा हो पब्लिकाक कोणायकू कशा रिलेटेडच्यो ज्यो कंप्लेन्स आसा त्यो रिसीव जातल्यो सीएम हेल्पलायनचेर. सीएम हेल्पलायन ही सकाळी 9:30 पासून 5:30 पर्यंत सुरवातीक चालू आसतली आनी एकंदर ह्या पुराय हातूंतल्यान वेगवेगळ्यो कंप्लेनी ज्यो आसा ह्यो रिसीव करतले. हातूंत आशिल्ली 7 डिपार्टमेंट, सुरवातीक 7 डिपार्टमेंटाच्यो ज्यो कंप्लेन्स पब्लिकाच्यो आहा त्यो रिसीव करतले आनी विदीन 72 अवर्स परत म्हणजे जो कोण कंप्लेनंट आसा ताका 72 अवर्सा भितर ताजी कंप्लेन कितें जाली आनी कशा पद्दतीन रिजॉल्व जालें हें परत एकदां आमी कळयतले बी. ह्या पद्दतीचें हें कॉल सेंटर आसा आनी ही पुराय टीम जी आसा ही वुमन टीम काम करतली. ह्या पुराय सीएम हेल्पलायन ह्या हातूंतल्यान वर्क करपी जी आसा सगळ्यो म्हणजे गोंयभरांतल्यान वेगवेगळ्या भागांतल्यान चलयो सिलेक्ट केल्यान त्यो सीएम हेल्पलायनीचेर काम करता. आनी हाजी स्पेशलिटी जी आसा ही तुमचो कॉल रिसीव केल्या उपरांत विदीन 72 अवर्स परत ताका कॉल वतालो, तुवें ही ही कंप्लेन दिल्ली, ती कंप्लेन जी आसा ती रिजॉल्व जाल्या. ही कंप्लेन रिसीव केल्या उपरांत आमच्या 7 डिपार्टमेंटाचे नोडल ऑफिसर्स आसात, त्या नोडल ऑफिसरां कडेन ती कंप्लेन वतली. नोडल ऑफिसर म्हणजे ग्रावंड डायरेक्टली तालुका ऑफिस जरी आसलें जाल्यार त्या तालुका ऑफिसाचेर वचून तेजी कंप्लेन रिजॉल्व करतलो. ही फक्त इतक्याच खातीर काडल्या की सामान्य गांवांतल्या मनशाक म्हाजो आज म्हजी गृह आधार मेळोंक ना, म्हाजें DSSYचें कितें जालें, म्हाजें DDSSY card हांवें खंय रिन्यू करपाचें, म्हाका म्हणजे जाणटेलो कोण तरी गांवांत आसता त्या म्हाजें वर्सभर जाल्यार पयशेच येवंक ना. ह्यो अश्योय कंप्लेनी आहा लोकांच्यो ज्यो सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक आमचो पब्लीक ग्रिवेन्सीस मिस्टर वळवयकर हांणी तशें सांगलें, म्हणजे अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्या तत्वाचेर पावपा खातीर जो मेल करूं शकना, जो वॉट्सएप धाडूंक शकना आनी जाका सादी एखाद्या जर डिपार्टमेंटाक आपली कंप्लेनी दिवपाक जाय.